नमस्कार. तुम पहिला असलेले अडुळशे बोरी हांगासर ही बरीच पयली पासून ही परंपरा चालू आसा की हांगासर जी शेतकारां आनी हे शेती आनी हांकां जी बांद आसा हे बांद जेन्ना कोसळटाले तेन्ना एक वर्सा हांगासर जे मगर आहा मगरान हे बांद आडोवन उदक हाडून लोकांक हांगासर साल्वार केल्ले आसा शेतां लावपाक. आनी त्या वर्साच्यान अशी एक प्रथा म्हणटा की ते दर वर्सा अमाशेक हांगासर हे मगर जे आहा ते चिखलांतल्यान तयार करता चिखल घेवन आनी ह्या मगराची हांगासर पुजा करता. आनी जवळ जवळ 24 ते 25 हांगा शेतकार मेंबर आहा हांचे ते सगळे येवन हांगासर ही दर वर्सा हांगासर ह्या मगराची पुजा करता आनी तेजी राखण म्हणून ते मुखार वयता. आनी त्याच प्रमाणे आमी पळयता आयज पासून ही चालू आसा आनी जायते एनिमल लवर पासून जे प्राणी मित्र आहा ते हांगासर येवन ही पुजेक मुद्दाम हजर रावता. आनी त्याच प्रमाणे ही दिसाची अशी ही पुजा हांगासर जाता. हय, दर वर्सा हांव येता तेन्ना म्हणजे हांगचे जे स्थानीक लोक आसा हांव तांकां म्हायती घेवपाक प्रयत्न करता. म्हणजे हांगाच न्ही हेवटेन मागीर तळावले आसत, दुर्भाट आसत, अशें सगळ्या गांवांनी हांगा हे जाता प्रथा ही. म्हणजे तातूंत धार्मीक जर हें पळयलो जाल्यार तांचें कशें आसा की अमाशेक ही पुजा जाता आनी ते म्हणटा की हांगा सगळीं बांद आसत किंवां हांगा जे पयलीं शेत लायताले ते हांगची राखण दवरपाक, कारण मानगे ह्या सगळ्या एरियेन उदकाचे जे जागे आसात थंय मानगे आसतात, सो तेज्या पासून राखण वर्सभर दवरपाक अशें म्हणून ती तेजी मान तेजी पुजा करता अशें. आनी ताजो दुसरो जर भाग पळयलो जाल्यार तो आसा म्हणजे तर माणूस आनी वन्य प्राणी हेंचो जो कितें आमचें नातें आसा, हेंचो संबंद आसा, ताजी ही काणी आसा अशी. म्हणजे कशें आसा की हांगा लोक जेन्ना मानग्याची पुजा करता वर्सभर ते बिंदास आसता की आमकां राखण दवरतले अशें आसा. म्हणजे ते मानता तेका, कारण आतां गोंयान जी परिस्थिती जावपाक लागल्या की लोक आपल्या स्वार्था लागून सगळे काबार करपाक उठले, सो ताजे एग्जॅक्टली ओपोजीट ही स्टोरी आसा. म्हणजे ते हांगचे वायल्ड लायफ आसत जे प्राणी आसा तेकाय सगळे राखण दवरता. आनी दुसरें आसा की ह्या दिसांनी मानग्यांचो मिटींग सिजन, सो त्या वेळार मानगे खूब एक्टीव आसता, सो चुकोन एटॅक जावंक शकता, कितें जावंक शकता, त्याच वेळार ही पुजा आसा. म्हणजे ताजोय कितें तरी संबंद आसतलो अशें दिसता म्हाका. रोखड्याक एक्चुली पावपाक लागल्या. म्हणजे कितें जालां तें की गांवांनी पयलीं आशिल्ल्योच, पूण डिस्ट्रक्शन जे ज्या लेवलाचें डिस्ट्रक्शन, म्हणजे जशें दोंगर बिंगर हें डिस्ट्रक्शन जालां, तशें मँग्रोव स्पेशली गोंयान भितर मँग्रोव खारफुटी जे म्हणटा आमी ताजें खुबूच डिस्ट्रक्शन चालू जालां. आनी ताका लागून कितें जालां की डिस्टर्बन्स जालो की तांकां कशें जाता की दे ट्रॅवल त्या जाग्या वयल्यान खंय तरी दुसरे कडेन वचप असो सादारणसो हें आसता ताका लागून. आनी दुसरें कितें आसा की शहरान पयलीं सुद्दां आशिल्ल्यो नाशिल्ल्यो कोणाक खबर आसा, पूण आतां तें कितें जालां मोबायल आसत, सोशल मिडिया आसत, ताका लागून तें सगळ्याक पावलां की बाबा आमचे थंय मानगे दिसले रोखडे लोक फोटो काडून खंय तरी घालता अशें. सो ताजेर एक्चुली अभ्यास जावपाक जाय की खरेंच बाबा पयलीं पेक्षा मगरां चड जाल्या, कमी आसा, कितें आसा, हें शास्त्रीय अभ्यास केल्या शिवाय कळपाना अशें आसा. की हो सामको इम्पॉर्टंट इशू आसा आयज की खंयचेय वन्य प्राणी किंवां आतां मगर आसले की खंयच्या उदकांत दिसले जाल्यार एक्चुली पयली गोश्ट म्हणजे ते उदकांतलोच प्राणी तो. म्हणजे मगर ही व्हाळान न्हंयेन आसत, तळी आसत, बांद आसत, मानशे आसा थंय आसतात अशें. सो ताज्या खातीर पॅनीक जावपाची गरज ना. पूण एक म्हायती म्हणून आमी लोकल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसत किंवां पंचायत आसत हांकां सांगपाक जाता की बाबा अशें अशें आपल्याक दिसलेले, कारण कितें आसा आतां अशें जावंक शकता की ते मगराकूय धोका आसूं शकता. कारण लोक अशें आसा की बेश्टे दिसले जाल्यार भिले आनी ताका मागीर फार मारलो आनी कितें अशेंय केसीस फुडें जावंक शकता. ताका लागून रिस्पॉन्ड म्हणजे कितें की फर्स्ट एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसत किंवां पंचायत आसत हांकां इनफॉर्म करप. पॅनीक जावपाची गरज ना तशी, कारण ही पयलींच्यान आसा आनी मनशाचेर अटॅक गोंयान तुमी जर पळयले आसत जाल्यार तशें कांयच जावना. मानशेक सुद्दां लोक उदकान देंवता, सगळें करता. सो हे जे आमचे गोंयान जे फ्रेश वॉटर क्रॉकडायल म्हणटा ही मनशाचेर केन्ना अटॅक करिना. चुकून केन्नाय अटॅक जाल्ले आसा ते कशे पांय लागलो किंवां इंजर्ड जाली जाल्यार तशें जाल्ले आसा केसीस. दर मातशें मानगें आमी स्थापन करता हांगा. मानगें मानगें खातें मातशें कोयर घालून ते पिले घालून पुजा करता, नाल्ल फोडटा, देवा मान पयली दिता हांगा. पयली ग्रँड फादर दिता ते पयली तशेंच चालू आमी आजून दवरला आमी. आनी 24 भोस येता आमगे, 24 मेंबर येयल्ले आयिल्ले ते सगळे येवन गेले हांगा. आनी प्रसाद वाडटा सगळे लोकांक दिता आमी प्रसाद. कितें आतां तुमी तयार करता मानगे? मानगे तयार करता आमी करता. आनी कितें प्रथा ही कितले वर्सांनी चालू आसा? पयली मूळ हंड्रेड वर्सां करताले, पयलींच करताले 100 वर्सां मागीर हय. पूण कित्याक लागून करताले? पयलीं आमी ते उदक बरें हांगा येयली तेन्ना ते सांबाळून मानगे सांबाळून घेता आपलें हें हांगा पेज घेतले देवाय
फुडें वयर भरून दिवं ना उदक भरून दिलें ना. तेणी आपल्याचें घेतलें आमी हांगा हांगा हाडून घेता सर उदक सगळें. आं म्हणल्यार तुमकां शेत करपाक हें सगळें उदक तें हाडून घेता. हाडून घेता जाणट्या सांगतालो आमी तेन्ना. ओके. आनी दर वर्सा मागीर फेब्रुवारीन ना दर अमाशे पडटा फेब्रुवारी अमास येता तेन्ना माघ म्हयने अमास येता तेन्नाच आमी करता. माघ म्हयने अमास येता तेन्ना करता. अमास दीस. सो आयज कितें कितें करता तुमी तें तयार करता आनी मागीर पुजा करता. पुजा करता तेका पील घालता पळय पिल्या ताती घालता आमी तर पील घालता पुजा करता नाल्ल फोडटा आनी प्रसाद चिरमुल्यांक गोड घालून वाडटा. ओके. आतां तुज्या पयलीं चलत येयलें आतां फुडें मागीर तुगेले कोण भुरगे भुरगे ते चलो सांगला बापू गेले बापाय फाटल्यान आतां लेता मागीर चलो करता ना तोय करता. ओके. चालू आसा चालू दवरपा शाणू रोवपा ना हें आमी 24 मेंबर आसा तेय सगळे येता हांगा तें करचें पडटा शाणू रोवपा भागावळ करची पडटी आमकां वार्शीक. पयलीं म्हटल्यार जेन्ना शेत रोयतालें तेन्ना खावटे पडलेले खंय तेन्ना ते क्रोकोडायल येवन तें उदक हाडयलें तेणी तेन्नाच्यान हांव ताका रिस्पेक्ट म्हणून आमी आयज माग अमवाशे दिसा ताका स्थापना करतात बंदराचो चिकोल काडून चिकोलाचो ताका आकार दिता ताका शेल्स लावन शिगरां लावन ताका शेप दिवन मागीर तितून तातीं घालता एक ताका लायव अशें हें करपाक पील घालता पील पयलीं पील घालतालें आतां पील मेळना म्हणून आतां तातीं घालता एक आनी मागीर पुजा करता तेजी पुजा करून 5 नाल्ल फोडटात एज अ ताका रिस्पेक्ट सो आनी चिरमुल्याचो प्रसाद आनी गोड आनी सगळे गांवचे आमचे येता पळोवपाक मांडगे आनी तिंका तो प्रसाद वाडटा. सो वर्सान एकदां करचें पडटा तुमकां? हय एवरी इयर करता आमी. 24 मेंबर आसा आमचे गांवचे गांवचे जे शेत आसा तिंका हांगा देवतेगात्रां तिंकां शेत आसा ते सगळे हांगा येता करपाक. भुरगेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.